हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल हांव सोनिया। तर फ्रेंड्स, आयज हांव आसा नेवरा आमच्या थंयच लागींच जस्ट वाडो दुसरो आनी आयज म्हाका आसा एक बेबी शावरचो मेक ओवर मॉम टू बी आसा। आतां आफ्टरनून जालां, हांव येयला तेका आतां मेकअप स्टार्ट करतले, ते जस्ट ब्लावज घालता। सो तुमकां मेन म्हटल्यार सांगता, आतां जे हांव मॉम टू बी आसा पळय म्हाजे क्लायंट, ताचो हजबंड आसा निखिल गांवस, आमच्या थंय नेवरास इतले बरे डेकोरेशन करता आनी तो डेकोरेशनाची ऑर्डरी घेता, जशें फॉर वेडिंग पार्टी, बर्थडे, बेबी शावर। सो हांव तुमकां दाखयता की तेणें स्वताच्या घरान कशें केलां तें। खूब बरें करता। तुमी अशी लागीं खंय आसा रावता, तुमकां केन्नाय जाय जाल्यार तुमी कॉन्टॅक्ट करचो, तेजो कॉन्टॅक्ट नंबर हांव घालता। निखिल गांवस डेकोरेशन, लायटिंगूय आसा दिसता तेजें। सो हांव तुमकां दाखयता। तर फ्रेंड्स, हे म्हजे क्लायंट सोनाली। सो हांव स्टार्ट करता आतां तेजो मेकअप रेडी आहा तें। सगळ्यान पयलीं हांवें आय मेकअप स्टार्ट केला। फेस हांव मागीर करतलें, कित्याक फेसाचेर खूब ओपन पोज आसा, खूब वर्कआउट करूंक जाय। सो हांवें कन्सिलर लायलो आय बेज करपाक आनी तेका बरो स्पंज घेवन ब्लेंड केलो। हांवें कसलो कन्सिलर हो कसले प्रोडक्ट यूज करता ते वयर तुमकां कॅप्शनान दिसतले, प्लस तेजे लिंक म्हाज्या डिस्क्रिप्शन बॉक्सान आसा। तुमी जाय जाल्यार विजीट करून पळोवंक शकता, तुमकां बाय करपाचें आसा जाल्यार तुमी करूंक शकता। सो मागीर हांवें आय शेडो लावपाक स्टार्ट केलो। तेका डार्क नाका कलर आनी तेका अशें स्मोकी नाका, तेजें कापडूय डार्क आसा, तेका लागून हांवें मातसो मरून पिंकान स्टार्ट केला, म्हळ्यार पिंकच आसा तो कलर। तितून हांवें आउटर कॉर्नर दिवन मातशें तितून हांवें डार्क कलर एड करून आउटर कॉर्नर डार्क केलो, बरो ब्लेंड केलो आनी मिडल हांव तेका जस्ट ग्लिटर्स लायतले, तेका कट क्रेजूय नाका आसले। सो ग्लिटर्स म्हळ्यार शिमर, आय शिमर लायला हांवें गोल्ड कलर। सो तोच हांव कंटिन्यू करता, बरो लायतलें। फुडें मागीर हांव तेका आयलॅश बीन लायतलें, तुमकां दिसतलें। मातशें आतां इनर कॉर्नरूय हांव डार्क करता। सो अशें एका हॅलो आयज म्हणटा, हॉलो कसो आनी मदींच ते लायट उठोन दिसता मागीर। सो तशें करता हांव। सो आउटर कॉर्नर मातसो डार्क केलो आनी इनर कॉर्नरूय मातसो डार्क करता आनी मिडल मागीर तो गोल्डन शिमर। आयब्रोज मातशे डिफायन करता आतां। म्हणजे क्लायंटान आयब्रो शेप करूं नासले, तेका करपाक मेळूना। सो मातशें ते ब्रॉडूच दवरचे पडले, पूण हांवें चड डार्क करूं ना, तेका नॅचरल जाय म्हणून डार्क ब्रावन कलर यूज केल्लो हांवें। खंयचे पॅलेट यूज केला ते तुमकां वयर मेळटले। आयलॅश आतां लायता, आयलॅशाचे सगळे तुमकां डिस्क्रिप्शन बॉक्सान मेळटले खंयचे यूज केला ते। जेल आयलायनर यूज करता हांव। सो तेका बरी लायन दिवन मातशी अशी मातशें विंग दिता। ब्रो बोन आहा थंय मातशें हांव वयर परत अशें शिमर लायता, थंय वयर मातशें शायन दिता। आतां आय मेकअपाचें आतां काजल बी तें सगळें उरलां, तें हांव लास्टाक दितलें। सद्या आतां फेसाचेर काम करपाक स्टार्ट करता। सो हांवें फेस बरो वायप करून घेतलो, वेट वायप्स घेतलो आनी कितें आय शेडोचें बीन कितें पडलां जाल्यार तें क्लीन केलें अशें। आतां हांव लायता हो मॉइश्चरायझर एम्ब्रियोलिसिस मॉइश्चरायझर लायता आनी बरो मागीर तो ब्लेंड करता। मॉइश्चरायझर लावन मातशें 2 मिनटां रावलें हांव।
तेज्या मागीर हो रिकोर्डाचो पोर प्रायमर लायता. फिंगरान ते एरियेन चड लायता जंय तेका ओपन पोर्स आसा आनी तो असो बरो ब्लेंड चड करप ना, मसाज करप ना, थंयच्या थंय तो दवरप. सो तो हांव लायता. हें ऑयल मॅक्झमाचें फेस ऑयल बरो रिजल्ट येता हेजो. सो पोर प्रायमर लावन रावलें हांव मातशें, परत तेका अशें वारें सुकोवनी म्हूण रावलें आनी आतां तें ऑयल हांव परत वयल्या वयर लायतां बाकीचे एरियेन सगळ्याक. ही ऑयल बरो रिजल्ट दिता आनी पूण ही एमेझॉनाचेर तुमकां मेळचें ना. तुमकां जाय जाल्यार म्हाका सांगचें, हांव तुमकां खंय मेळटा तें सांगता मागीर. आतां हांव तेका स्कीन करेक्टर लायता, म्हळ्यार अंडर आय एरिया पळय खंय ब्लॅक सगळ्या मार्क आसा न्ही थंय हांव लायतां. हो घेतला हांवें डर्माचो, डर्मा पॅलेट कमोफ्लेज. तितूंतलो तो हांवें शेड घेतला D30. लिंक मेळटली तुमकां. सो तो असो लायता अंडर आय एरिया आनी खंय खंय ब्लॅक मार्क आसा पळय थंय, नाका कडेन, अपर लिप्स, चीन एरिया. तो एक ब्युटी ब्लेंडर घेवन तो बरो थंयच्या थंय ब्लेंड करता. चड तो असो घासप ना, थंयच्या थंयच तेका डिपॉझीट करप. आतां कंटोरींग करता हांव. नोजाक सगळ्यान पयलीं हांवें हें केलां, कंटोरींग लावपाक स्टार्ट केलां. कंटोरींग केलें की मातशें कितें जाता, मोटे आसा पळय खंय खंय एरिया ती मातशी बारीक दिसता. कंटोरींग करपाक परत हांवें डर्मा पॅलेटांतलोच घेतला, एक डार्क शेड दिता तुमकां. सो तेणें हांवें सगळें नोज कंटोर केलें. आतां चीक बोना कडेन सकयल थंय करता. फॉरहेडूय करपाक जाय आनी फेसाच्या सकयल जी चीन लायन आसा पळय, इयर टू चीन लायन, ती करपाक जाय. सो हितून एक फेसाक बरो शेप येता. सो हें करता आनी मागीर थंयच्या थंय हांव ब्लेंड करतलें ब्युटी ब्लेंडर घेवन. लिक्वीड ब्लश ऑन हांवें थोडोसो लायला आनी तो धाकटुलो ब्लेंडर घेवन ब्लेंड करता. हो फावंडेशन घेतला PACचो 4.9. तेज्या स्कीन टोनार वयता तो. मातसो एक शेड फेर जाता तेज्या स्किनार, बट तो लायला तेका हांवें. सो तो हांव ब्रशान पयलीं सगळ्याक अप्लाय करतलें आनी मागीर ब्लेंडर घेवन ब्लेंड करतलें.
आतां फेसाक हांव कन्सील करता, म्हळ्यार हायलायट करता कन्सिलर घेवन. सो हो कन्सिलर हांवें घेतला जो हांवें दोळ्याक पयलींच बेज लायिल्लो न्ही, PACचो टेक कवर तोच सेम. बरो थंयच्या थंय तो ब्लेंड करपाचो ब्युटी ब्लेंडर घेवन. हांव ताचेर पावडर लायता. पावडर यूज केला हांवें हुडा ब्युटीचो सेटींग पावडर. सेम फावंडेशन आतां हांव गळ्याक लायता. डार्क एरिया आसा मातशी, सो मागीर ते डिफरंट दिसता न्ही, ताका लागून मातशें गळ्याक बी लायता. आतां परत हांव नाका कडेन कंटोरींग करता, पावडर कंटोरींग. आयलॅश कर्लर घेवन आयलॅश मातशी कर्ल करता. हेतून कितें जाता, जी फेक आयलॅश लायल्या आनी ती आनी ओरिजिनल दोनी एकामेका भितर बरी ती ब्लेंड जाता आनी मस्करा लावपाक इजी जाता. सो हांवें मस्करा बी हो पळय लायलो. दोळ्यान काजल लायता मातशें. ते काजल लायतकूर तें ब्लेंड करतलें आनी मागीर आय शॅडोवन परत थंय ब्लेंड करतलें, सो तो लॉक उरता. सो आयलायनर पेन घेवन परत मातशें इनर कॉर्नराक मातशी शेप दिता. ऑलरेडी हांवें लायिल्लें, बट आतां हे पेनाचे हेल्प घेवन मातशें परत मातशें तें डार्क करता आनी मातशी शेप दिता इनर कॉर्नराक. वयल्यान मातसो ब्लशर लायता परत चिक्साचेर, मातशें नोज टिप्स आनी मातशें चिनाचेर, कित्याक आतां मातशें ट्रेंड आसा. मातशें आतां हायलायट करता चीक बोन, नोजाचेर टीप, चीन आनी फॉरहेड, आनी रोखडेंच आतां मातशें हेअर स्टार्ट करता. मेकअप ऑलरेडी जाल्लो आसा, फक्त लिपस्टीक लावपा जाय. सो हांवें ताका फिक्सर स्प्रे मारून दवरलें आनी हेअर स्टार्ट केलें. हे ताका हांवें एक्सटेंशन लायला, कर्ल्स खूब ब्युटिफूल दिसता. आनी मागीर तेजे हेअराचे मातशे कर्ल्स करून अशें करून ते सोडटले आनी जी तेजी फ्लावर एसेसरीज ते सगळे लायतले. वयल्यान ज्वेलरी सेटअप करता. ऑलरेडी टायम जालो, ताका मुकूट हे लायले पयलीं, बट मागीर ते एक्चुली आतां न्ही, हय ते मागीर जेन्ना ते कृष्णाचो कॉस्ट्यूम घालतले तेन्ना. सद्या पयलीं लक्ष्मी करतली ताका, सो ते लायिल्ले पण मागीर ते काडले मी. मातसो परत ताका पावडर करता अंडर आय, फिनिशींग दिता, मागीर ताका लिपस्टिकूय लावंक जाय.
ताका लिपस्टीक लावच्या पयलीं मातशी अशी बॉर्डर करून घेता लिप लायनर घेवन अशी डार्क बॉर्डर करता आनी लिपस्टीक हेज्या मातशें लायट लायतले. सो ज्वेलरी सेट करता, फ्लावर ज्वेलरी ऑलमोस्ट जाली. सो लास्ट ताका हांवें मातशें लिप ग्लॉस कशें लायलें वयल्यान ताणें मातशें शायन येता आनी मागीर एका फिक्सर स्प्रे केलो. सो फ्रेंड्स कंप्लीट जालो आसा मेकअप. बेबी शावर म्हळ्यार मॉम टू बी आसा, असो लूक आसा. हेअर अशें केल्या टर्न मारसोनाली एक्सटेंशन लायला आनी हेअर ताका अशें वयल्यान मातशें सेट केल्या कर्ल्स करून. नववारी फूल लूक तुमकां मातसो दिसतलो. सोनालीन सारखे हाशेनी भोवना. सोनाली कसो दिसलो तुका ओवरऑल? म्हाका बरो दिसलो. कम्फर्टेबल आसा विथ युअर हेअर, विथ युअर नववारी, एवरीथिंग. हय सगळें लायक जालें. ओके सो निखिलय बिझी आसा नाल्यार तसलो असलो आपले कितें फीडबॅक. चला तर व्हिडिओ हांगाच सोंपयता. मेळया फुडल्या व्हिडिओन. तितल्या म्हणसर बाय बाय. लायक सबस्क्रायब आनी शेअर. कितें म्हणूंक सोदता तूं? कितें सांगूंक सोदता? तेजो व्हिडिओ लायक शेअर आनी कमेंट करा तेका आनी सबस्क्राइब भी करा त्याच्या चॅनलला. थँक्यू सो मच सोनाली. चला तर मेळया फुडल्या व्हिडिओन. तितल्या म्हणसर बाय.